कारण आमी ओगी रावल्या म्हणून त्याचो फायदो कोणें घेवप न्हू. आमी ओगी रावचे ना. जे कोणें कितें केलां पळय तेका बेगीनच्या बेगीन पुलिसांनी अरेस्ट करपाचो आनी तेका हाडपाचो हो तेणी प्रयत्न करे न्हय. जे जे सद्या अशें वातावरण जाल्लें आसा, कोणाचे बॅनर पिनता, खुबशे बावटे लायल्ले आसा, अशें आनीकूय कितें घडोवंक शकता. मागता जे पुलीस फोर्स आहा पळय मातसो वाडोवचो आनी आमकां ही सेफ्टी. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आज सकाळी एक इन्सिडेंट जालो आमच्या PDA कॉलनी एक्झॅक्टली मॉलाच्या ऑपोजिट. थंय आमचे सगळे आयज अशें वातावरण देशभर चल्लां की आमी अयोध्येचे मंदिराचे आमी सगळे देशभर सेलिब्रेशन करता. त्याच टायमार एक वायट अशी दुखद घटना घडल्या की हांगा सगळे कडेन PDA कॉलनी तशेंच ह्या सगळ्या वाठारांत रामाचे पोस्टर लायिल्ले, रामाचे फ्लॅग लायिल्ले. आयज ते तेंच्यांनी पोस्टर कोणेन तरी पिनून उडयल्या. सो आमी रिस्पेक्टेड पुलीस इन्स्पेक्टर आसा तेजे कडेन कंप्लेन केलेली. ते सायटीर आयल्या, तेंच्यांनी आपल्या भशेन सर्विलन्स कॅमेरा हांगा चॅक करता मॉलाचे आनी हे. ते तांकां कोण तरी तो पिंताना सापडला. पूण म्हाका दिसता कोण पिंताना सापडला तेजे फुडल्यो आनीक खंय आसा पळय फुटेजी ते घेवपाक चालू आसा. आनी ते डेफिनेटली एक वर भरा भितर येतो निकाल येतलो की कोण. तांकां एक डावट आसा की हो गोंयकार एक कोण तरी ट्युरिस्ट ट्रॉली बॅग घेवन तो वता असो तो फुटेजीचेर दिसता. चित्र क्लियर असल्या कारणान तेजें तोंड दिसनाशिल्लें. पूण डेफिनेटली तांच्यांनी सांगलां की 1-2 वरां भितर कोण तो ते पकडटले म्हणून. असले अनवॉन्टेड म्हाका दिसता इन्सिडंट जावंक उपकारना. जेन्ना अशें एक अख्खे देशभर बरो माहोल आसा, एक राम राज्य घडोवपाचें असो माहोल आसा, सगळे सेलिब्रेट करता, त्या टायमार अशें इन्सिडंट घडोवप म्हणल्यार हे पर्पजली कोण तरी एक कम्युनल टेन्शन क्रिएट करूंक सोदता अशें एक हें दिसता. हांव ऑनरेबल पुलीस इन्स्पेक्टरा तेंचे कडेन हांव मागता की चडांत चड लक्ष घालून बेगींतल्या बेगीन हो कल्प्रीट कोण एका धरचो म्हणून आनी कितें तें लोकांच्या नजरे फुड्यान हाडचें आनी कित्याक पिल्ला आनी तो कोण पळय तो. खंय तरी पुलीस बंदोबस्त वाडोवचो असं दिसना. पुलीस बंदोबस्त वाडयलो म्हणून अशें इन्सिडंट बंद जातलें म्हणून जायना. कित्याक एवरी नूक एंड कॉर्नराचेर पुलीस रावंक शकना. पोस्टर सगळे कडेन आसा. हे कोण तरी एक फिनेटीक आसतलो म्हाज्या हिसपान की अशें कार्य करपाची गरजूच ना कोणाक. जेन्ना सगळें बरें वातावरण चालू आसा, सगळें बरें सेलिब्रेशनाचें वातावरण चालू आसा, तो अशें कोण तरी पर्पजली येवन तो कम्युनल टेन्शन करपाचो ट्राय करता. म्हाका दिसता जितले बेगीन ताका धरतले तितले बेगीन सगळें उघड जातलें म्हणून. ज्या प्रमाणे तुम्ही म्हटले तो ट्रॉली बॅग घेवन येयला म्हणजे संशयास्पद काय दिसता. हांव काय म्हणिना. लेट पुलीस डू द इन्व्हेस्टिगेशन. हांवें फक्त ते हेजेर कितें फुटेजीचेर तो कसो आयलो तो तुमकां सांगला. पूण पुलीस बील आतां थोडे टायमा भितर तेजें उघड जाता. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आयज आमी PDA कॉलनी हांगासर सगळे उबे आसा. खुबशी गर्दी आसली. सगळे आपापले ते इन्व्हेस्टिगेशनाक सगळे भुरगे सगळे ते कॅमेरा आसा पळय ते पळोवपाक गेल्ले आसा. जे आयज हांगासर जो आमचो बॅनर आसलो रामाचो, तो रामाचो बॅनर आयज हांगासर पिल्ललो आसा. हें आमी कोण तरी येयलो, बशींचो देंवलो, पिल्लो हो कॅमेरा दिसता. पूण हें आमी सहन करून घेवचें ना. कारण आमी कोणाच्या रिलिजनाचे एगेन्स्ट ना, जावं आमी कम्युनल करपाचें आमच्या मनान ना. पूण कोण तरी येवन हें कम्युनल झगडी लावपाचो प्रयत्न करता. हें आमी सहन करून घेवचें ना. कित्याक आमी जे रामान सांगलेलें आसा, राम जो तो केन्नाच कोणाच्या हितून ना. आपल्या हितूनसून तेणें बरें कार्य करपाचो सदांच तेणी शिकवण आसा. तशेंच आमचें सुद्दां बरे तरेन रावन जे पुलीस हेंचे कडेन सगळ्यां कडेन मिळून मिसळून ते काम करून घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आमकां कोणाक त्रास करपाचें ना. पूण कोणें ना, सगळ्यांक आमकां गांठडूय घेवपाचें ना. कारण आमी ओगी रावल्या म्हणून त्याचो फायदो कोणें घेवप न्हू. आमी ओगी रावचे ना. जे कोणें कितें केलां पळय तेका बेगीनच्या बेगीन पुलिसांनी अरेस्ट करपाचो आनी तेका हाडपाचो हो तेणी प्रयत्न करपाचो. तशेंच मागता सगळ्यां कडेन जे ऑथॉरिटीज आसा तेंचे कडेन तेणीन हेची दखल घेवन सगळ्यांक पुलिसांक सगळ्यांक तेणी इन्व्हेस्टिगेट करपाक जाय. जे कोणें जो कल्पीट आसा तेका बेगीच्या बेगीन अरेस्ट करपाक जाय म्हणून. तशेंच मागता सरकारा कडेनूय जे सद्या अशें वातावरण जाल्लें आसा, कोणाचे बॅनर पिनता, खुबशे बावटे लायल्ले आसा, अशें आनीकूय कितें घडोवंक शकता. मागता जे पुलीस फोर्स आहा पळय मातसो वाडोवचो आनी आमकां ही सेफ्टी दिवची. जेन्ना म्हटलें की तो बशीनसून देंवलो, सुटकेस घेवन देंवलो,
खंय तरी भयाचें वातावरण जाता आनी अशें कितके तरी येयले आसतले बशीन खंय तरी पुलिसान हेजेर दखल घेवची. होय खरेंच पुलिसांनी हेजेर दखल घेवची आनी सध्या तेणीन सगळ्यांक म्हाका दिसता पेट्रोलिंग करपाची खूब गरज आसा. कित्याक असले खुबशे येयल्ले आसतले होय होय वखदाक न्हू अशें खंय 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 दुसऱ्या गांवांनी सुद्दां अशे खूब जाण येयल्ले आसा जे कम्युनल आसा पळय ते तो डॅमेज करपाक लोकांची झगडी पेटोवपाक एकामेका कडेन हें करपाक हे अशे येयल्ले खूब जाण आसतले. पूण अशें जावप करना. आमकां शांती जाय आनी शांतीनूच हें सगळें करपाक जाय. आमकां अशें दिसता की आमी PDA कॉलनींतले रहिवासी आमी शांतपणे हो प्रोग्राम सगळो करपाचो केल्लो सगळो आसा आनी तो प्रमाणे फुडें वतले. तर हे मदींच कोण तरी कम्युनल टेन्शन क्रिएट करपा खातीर एकटोच इंडिविज्युअल पर्सन तो येवन हे समाजा भितर दुखळी करपाची प्रयत्न केल्लो आसा. तर आमची इतलीच रिक्वेस्ट आसा की आमी शांतपणे कायद्याच्या चौकटीन रावन जे कितें आसा पळय तें करतले. तर पुलिसांनी होम डिपार्टमेंट तशेंच गव्हर्मेंटांनी एक आमचे बरें पेट्रोलिंग वाडोवन हांगा बिट्स सेक्युरिटी वाडोवन हांगा आमकां सुरक्षीत वातावरण निर्माण जातलें अशी एक आमकां अशी आमचे एक हे आसा मागणी आसा. हो एकच पोस्टर पिनूंक ना. हो आतां आमी उल्लेख केला हो एकच न्ही अशें दोन तीन पिनल्या पावटे काडून उडयल्या. सो दीस इज विथ अ डिझायन कळ्ळें न्ही. हें सिंपल वयर दिसता तशें ना. आतां इंटेन्शनांनी केला अशें एक सादारणशें ट्रॉली घेवन आसा. ट्रॉलीन कितें तरी आनी कितें आसूंक शकता न्ही. सो ह्या संदर्भात मागता की त्या संदर्भात इन्व्हेस्टिगेशन आमी प्रथमदर्शनी हाचो निशेध करता. तर गव्हर्मेंटान हाची काळजी घेवची. कम्युनल हार्मोनीज दवरून आसात. तर आज हे कृत्य जालें ते निश्चितच निशेधार्थ आसा. तेन्ना धार्मीक तिळो निर्माण करचो न्ही कोणीच आनी सुशेगाद आमी पयलींच्यान जशी रावता तशी राव. कोण एक भायलो येवन सुटकेस घेवन बसींतल्यान देंवता आनी आमचे बॅनर पिनून उडयता हें सारकें न्ही. तेन्नाच आमकां लॉ एंड ऑर्डर आसची अशें आमी पुलिसां कडेन मागता. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आयज एक हांगा वायट घडणूक घडलेली आहा. आमी मॉल दी गोवा समोर आहा. आमचो जो 22 तारखेचो जो भव्य आनी दिव्य असो कार्यक्रम आमी आंबेडकरनाथ देवस्थानान जो राम तारक हवन मिरवणूक रामरक्षा स्तोत्र आनी विविध अशे धार्मीक विधीचो कार्यक्रम आमी दवरलेलो 22 तारखेर. तेजो आमी सगळी कडेन कटआउट्स लायिल्ले बॅनर्स लावले. जो अयोध्येक आमचो श्री राम प्रभू रामचंद्रजी आपल्या मंदिरान वयता. 500 वर्साची आमी तपस्वी करून देव आपल्या मंदिरान वयता. अशा ह्या सुवर्ण दिसा आमी हांगा कितें तरी करतले आमच्या गांवांत. हे गोंयभर आनी देशभर आनी म्हाका दिसता सगळ्या जगान हें अशें राममय वातावरण जाल्लें आहा. तितून आमकां एक खुशी भोगताली. आमी आनंदी हो सगळी कडेन राममय एक वातावरण जावचें म्हणून आमी आमच्या गांवांत पियण गांवांत अशा तरेचो हो तारक हवन आनी बाकीचे देवाच्यो विधी आमी आयोजीत केल्ल्यो. तेका लागून आमी सगळी कडेन कटआउट्स लायिल्ले आहा आमच्या सगळ्या जंक्शनाचेर. पूण विघ्न संतोशी काही लोकांनी रात्रीच्या काळखाचो अंधाराचो तेंच्यांनी एक फायदो घेवन आमचे जे बॅनर्स लायिल्ले श्री प्रभू रामांचे आमचे आराध्य दैवत तेंचे सगळे पिजून तेंच्यांनी वाट लायिल्ली आहा. म्हाका ह्या सगळ्या घडणुकीचो हांव निशेध करता. आमी सगळे निशेध करता हेचो. आनी अशा तरेचे आतंकवादी विचारधाराचे लोक आयज आमच्या ह्या परिसरान आहा हें एक दूख दिसता. अशा लोकांक योग्य वेळी तांकां ठेसून लावपाक जाय. तेका लागून हांव सरकारा कडेन मागतां, सगळी पुलीस यंत्रणा कडेन मागतां. आमी कसलोच कायदो आमच्या हातीन घेवचे ना. आमी शांतपूर्णे कित्याक हे राम राज्यान आमकां प्रवेश करपाक जाय. राम राज्य रामान आमकां तो आदर्श जे मर्यादा पुरुषोत्तम आमी श्री राम म्हणटा तेंचे आदर्श आमी फुडें घेवन सगळे वचपाक आमी एक शांततेन एक आमी एक आस्तेन आमी एक बरेचशे सगळे कार्यक्रम धार्मीक विधी करपाक आमी सगळ्या लोकांक सगळ्या धर्माच्या लोकांक इन्वायट करून आमी हो आमचो विधी करपाचे आसले. सगळ्यांनी आपले तन मन धन श्री रामाक अर्पण केल्लें आहा. जो 22 तारखेचो महासोहाळो हो अयोध्येक जातलो तेकाच लागून आमच्या गांवांनी आमच्या सगळ्या मंदिर परिसरांनी आमी हो भव्य दिव्य अशे सगळ्यांनी कार्यक्रम करपाचे आयोजिल्ले आहा. आनी अशे विघ्न संतोशी लोकांच्या फाटीक लागपाक आतंकवादी सोच जेंचे कडेन आहा, जेंचे विचारधारा आतंकवादी सोचाचे आहा, देशद्रोही अशे लोक आहा, तांकां योग्य वेळारूच ह्याच वेळार ह्या समाजान आमचो एक बरो समाज हो सगळे मेळून मिसळून वागता. आनी अशा तरेचे लोक
हे सगळे असे कृत्य करता हेजो हांव परत एकदा निषेध करता आनी सरकारा कडेन मागता आनी पुलीस मिडिया स्पेशली आमचे पर्वरीम पुलीस स्टेशन ताबडतोब CCTV फुटेज्यो मेळटल्यो तुमकां ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवची आनी तांकां गजाआड करचे. आतां तांच्यांनी खंय तरी आमकां प्रिक करपाक स्टार्ट केल्लें आसा म्हणजे इन्स्टिगेट करूंक सोदता ते म्हणजे ते आतंकवादी विचार किंवा देशद्रोही विचार आसा किंवा हिंदूद्रोही विचार आसा. तर आमचो एक असो एक गव्हर्मेंटा कडेन आनी पुलीस डिपार्टमेंटा होम डिपार्टमेंटा कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की तांणी असल्यो कृत्य परत जावचे ना हाजी एक मातशी काळजी घेवची. पेट्रोलिंग वाडोवपाचें रातचे बितचे बिट्स पुलीस यंत्रणा मातशी आनीक मातशी एक अशी चॅकमेट करपाची की असले परत जावचे ना आनी समाजा भितर दुफी निर्माण जावची ना. ही बेजिकली कितें जाता की कोण तरी एकटो येवन कितें तरी करता आनी 2-3 समाजा भितर फूट पडटा. हे अशें परत जावचें ना अशी आमी एक विनंती करतात. तशेंच हांगाच एक न्ही तर चौगम रोडाचेर एक बॅनर आहा तोय अशेच तरेन पिल्लेलो आहा सेम तरेन. तर पुलीस डिपार्टमेंट आनी गव्हर्मेंटान हाची काळजी घेवची हीच नम्र विनंती. पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन आमी मागता की आमची सगळीं देवळां आसा थंय तेंच्यांनी पेट्रोलिंग करचें आनी बीट पुलीस दवरचे म्हणून. आतां आयतारा तुमची रॅली आहा तर त्या हितून तुम्ही पुलिसांकूय सांगलेले आहा न्हू? परमिशन घेतलं सगळं परमिशन चल्लां सगळें. आयतारची जी रॅली आसतली पळय ती 21 तारखेक 8 चालू जातली ती रामनगरासून. सो ती सगळ्याक पर्वरी बेतीन सुकूर सालेगांव सगळ्याक म्हणजे आमचे बार्देस हितून सगळे कडेन भोंवपाची आहा ती रॅली. सो तेन्नाय हांव रिक्वेस्ट करता पुलिसांक की तेंच्यांनी आमचो बरो म्हणजे आमकां म्हणजे सेक्युरिटी बीन सगळें कितें प्रोवायड करूंक जाय तेंच्यांनी. आनी जितले रस्ते आहा ते आमी हे करतले मेक शुअर करतले की खंयचो रस्तो जाम जावचो ना कोणाकूच लोकांक दुसरे कितें त्रास जावचे ना. सो हे इतले आमी काळजी घेता की आमी बाकीच्या समाजाची. सो बाकीच्या समाजाची आमची काळजी घेवंक जाय की आमचो आतां हो इतलो व्हडलो भव्य प्रोग्राम आसा. सो त्या भव्य प्रोग्रामाक तुमी कितें आमकां त्रास करूंक जायना. सो हे मातशें तेंच्यांनी मातशें कितें हे करूंक जाय सगळ्यांनी मातशें चिंतूंक जाय तेजी मातशें. जय श्रीराम. 21 तारखेर रॅली आहा ती महारॅली आहा. तशीच आमच्या गांवांत पियण गांवांत प्रत्येक मंदिरा कडेन आंबेडकर नातांच्यान जी आमची मिरवणूक सुरू जातली श्री रामाची पादुका घेवन ती ह्या गणेश मंदिरान PDA कॉलनीन येतली. तशीच सद्गुरू मठा कडेन वयतली. मागीर मानशे श्री कृष्णा मठ आहा आमचो. ग्रामदेवी शांतादुर्गा माता आहा. तशेंच गोळेश्वर आहा साईबाबा मंदिर आहा. ह्या सगळ्या मंदिरांनी आमची पादुकाची सगळी कडेन मिरवणूक वयतली आनी शांततेन आमी ढोल तासाच्या गजरान परत ती मिरवणूक आमची आंबेडकरनाथ देवस्थान चौगम रोड आहा थंय वयतली. आनी ही सगळी मिरवणुकीचो वेळ पत्रिका सगळी आमी कन्सर्न डिपार्टमेंट डेप्युटी कलेक्टर सगळ्यांची परमिशनां घेतलेली आहा. सगळे आमी वेवस्थीत सुरळीत सगळें जावचें ताका लागून पुलिसां कडेन आमी सगळी परमिशनां घेतलेली आनी तांकांय आव्हान करता अशें सांगलें त्या प्रमाणे की रातचें पेट्रोलिंग मातशें चडांत चड जावचें. कित्याक आमच्या मदीं हो एक आमचो समाज आहा तेच्या मदीं दुफी निर्माण जावंक फावना. सगळ्यांनी राम राज्य राम हो एक हिंदूंचो देव न्हू हो सगळ्यांचो जगाचो देव हो श्रीराम. ताका लागून सगळ्यां कडेन मागता सगळ्यांचे सपोर्ट सगळ्यांचे सहकार्य ह्या आमच्या कार्याक लाभचें. धन्यवाद. जय श्रीराम. पुलिसांनी सध्या कितें सांगला म्हणजे ते पुलिसाचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा सध्या. येयल्या ते CCTV फुटेज ते आतां हे करता सर्च करता फायंड आउट करता. अशें एक जालां की हें जाता कृत्य जाता हे भायले कोण तरी येवन करता हांगा आनी वयता. म्हाका दिसता कित्याक हे भायले येवन हांगा सद्या रस्त्यार बसलेले आसता एक धन्याच्या नांवान फ्रूट विकता सगळे. हे आतां बेळगांवचे आतां बसता कोण चेकींग कांयच ना. कोणाचे हेच ना गोवोरमेंटाचे कांयच अजून लक्ष ना तेंचे. ते येवन करता बसता समाजूच दुसरो तो. कोणाचे तेंचे आय कार्ड चेक करूंक जाय नाजाल्यार कितें तरी चेक करून तांकां बाबा धंदे कितें करता हे कोण येता खंयचे कितें येता. रस्ता सगळो अख्खे रस्ते गोंयच्या रस्त्यार बसलेलो आसता. ते सगळे तेच कृत्य करून म्हाका दिसता वयता. मागीर हांगा हे समाजाक आमकां हांगा झगडी करची पडटा. हे मातशें तुमी लक्ष दिवचें गोवोरमेंटान आनी तेजेर लक्ष सामकें घालचें. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम.